वीर विठ्ठला वीर विठ्ठला परतगाळी वीर विठ्ठला विश्वव्यापको है विश्वाचे विप्रांक प्रियो विश्वव्यापको है विश्वाचे विप्रांक प्रियो विश्वकारणो विश्वरूपधरो विश्वकारणो विश्वरूपधरो विश्वनाथ प्रियो विश्वंभरो हरि वीर विठ्ठला परतगाळी वीर विठ्ठला कुंडलीक प्रिय पावन मूर्ती पांचजन्यधरु पांडव पक्षो वीर विठ्ठला परतगाळी वीर विठ्ठला भारी दयाळो करता भाविकांक सांभाळो शोक नाशको भारी दयाळो करता भाविकांक सांभाळो शोक नाशको तू सुखदायक भक्तांक सोडा तू सुखदायक भक्तांक सोडा दीनांचो नाथ श्री विठ्ठलो वीर विठ्ठला परतगाळी वीर विठ्ठला कुंडलीक प्रिय पावन मूर्ती पांचजन्यधरु पांडव जीवोत्तम तीर्थांक गोचरो जल्लो शिलान रे तटांतो जीवोत्तम तीर्थांक गोचरो जल्लो शिलान रे तटांतो यतिवर्यांक सेवे घेवच्याक यतिवर्यांक सेवे घेवच्याक परतगाळी तुरपलो श्री हरी वीर विठ्ठला परतगाळी वीर विठ्ठला वीर विठ्ठला परतगाळी वीर विठ्ठला कुंडलीक प्रिय पावन मूर्ती पांचजन्यधरो पांडव पक्षो वीर विठ्ठला परतगाळी वीर विठ्ठला वीर विठ्ठला लक्ष्मीकांतं प्रबलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं
समर्पयामि माल्यादीनि सुगन्धीनि पादत्यादीनि वैष्णवोपयानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यताम् पुष्पं समर्पयामि पाठे तुलसीत्रं समर्पयामि विद्यार्थे तुलसीत्रं समर्पयामि ओम शेजातस्यादिर्याय श्रीमयवजत्रविनोददाति श्रीमयोदानवरदुमाय ओम श्रीयामादाति संक्रमणावसर्पत्योत्तमस्ते सन्धिरे विद्यापन्निले भवेद मंगलम मधुसूदनः मंगलम जलपति विष्णुः मंगलम गरुडध्वजः वयो ब्रह्मत्यानामगम्या गम्यकोटयः दहत्यालोकमात्रेण विष्णोः साराध्यकं मुखम् ओम स्थाने धर्माणि प्रथमान्यासन् पुष्पाणि समर्पयामि कामेन्वाचान सुंदरो विद्यानामापदेशवान् करोमि यद्यसकलं प्रश्ने नारायणाय समर्पयेत् तेन महाविष्णु सन्निधोतं कल्पितच्युतप्रभयान दीपप्रज्वालन गुरुकस्थापन पूजाराधन महाविष्णुमूर्ति प्रियतां प्रीतो भवतु तत्सच्चरी कृष्णार्पणमस्तु मंत्रमध्ये क्रियामध्ये विष्णोः स्मरणपूर्वकं यत्किञ्चित् क्रियते कर्म तत्कर्म सफलं कुरु विष्णवे नमः विष्णवे नमः विष्णवे नमः कृपा सागरा प्रतिपति पितदास सेवका
वन्दितो कृपाळा प्रथम तुला वन्दितो
मलयगिरीचा चंदन गंधित धूप तुला दाविला स्वीकारावी पूजा आता उठी उठी गोपाला उठी उठी गोपाला उठी उठी गोपाला
जय
गावात ह्या गावात बरीच गावात दोन पूजन सन्निधानात सेवा करतोय म्हणून तर त्यांनी सेवा आणि संतोष स्वीकार तुमच्या आणि ते अनुग्रह सदा त्यांचे आणि तिच्या पूजन सन्निधान करणाऱ्या ऐकूचा प्रार्थना करण्यासाठी त्या सर्व गोष्टी अनुष्ठान हे त्यांची द्यावं त्यांची देवता असण्यापेक्षा त्याने आमचं तो कृती शक्ती ते कार्य घडून येते आणि ते कार्य केले येतात ते सर्व समान कष्ट आरती कन्या आरती वराती विद्यार्थी प्रार्थना करतात म्हणून त्यांनी ते आरती प्रार्थना केलं सर्व प्रार्थना तो सती कोणत्या वाचून कंटन सर्व कष्ट कोणते तापत्र कंटन उद्योग सर्वांनी भाग्य अनुनिश्चित जनसंख्या चढ जाऊ का देवा भजन चढ जाऊ का देवा आराधन चढ जाऊ का देवा लढून घालणं आम्ही कष्ट सगळी आणलेलं आहे आज 9 दिवसपर्यंत कार्यक्रम यशस्वी कुमार घंटे म्हणून पूजन सरकार आणतो तशी ते पूजन सरकार लक्ष प्रदक्षिण केलं असतात म्हणून तर प्रदक्षिण केलं ज्ञानी म्हणून प्रदक्षिण केलं मात्र त्यांनी जन्मान केलं कसं पाप असा सर्व निवडून घ्या पूजन सरकार आनंद नियमसाठी सेवा मंगलोत्सव अधिकारी असा त्याच्या ठिकाणी स्वाम्याला उपस्थिती द्यायचा त्याच्यानंतर त्याचे कार्यक्रमात देवा लग्न संगीत सुटी आणायची योग्य सर्व मालिकांबे नमिते सर्व मंगलदायिनी सर्व मंगलदायिनी मालिकांबे नमिते सर्व मंगलदायिनी
वैकुंठ सोडू आयला तोची व्यंकटरमण गौड सारस्वतांक आराध्य देवतो सौभाग्य दीनुरता अनंत अवतारी तोची हरि विजय विठ्ठलू महाविष्णु अवतारो महाविष्णु महाविष्णु अवतारो तो वेंकटेशो महाविष्णु अवतारो महाविष्णु अवतारो वेंकटेशो महाविष्णु अवतारो लोक उद्धार होईचे रेवनो लोक उद्धार होईचे रेवनो व्यंकटेशो म्हणो सानिध्य घेतिलो व्यंकटेशो
श्रीरामचंद्र कृपाळु भज मन हरण भव भय दारुणी श्रीरामचंद्र कृपाळु भज मन हरण भव भय दारुणी कंजलोचन कंज पद
ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಭಕ್ತಿ ಕೊಡುವಂತ ಭಾರತಿ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಭಕ್ತಿ ಕೊಡುವಂತ ಭಾರತಿ ಗಾತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ರಾಮದೂತನೇ ಬಹುಶೂರನಿತ ರಾಮದೂತನೇ ಬಹುಶೂರನಿತ ರಾಮಚಂದ್ರರಾಗಿ ಜಲದಿ ದಾಟಿ ಹೋಗಿ ರಾಮಚಂದ್ರರಾಗಿ ಜಲದಿ ದಾಟಿ ಹೋಗಿ ಸೀತೆ ಉಂಗುರವನ್ನಿತ್ತ ಮಹಾನುಭಾವ ಸೀತೆಗೆ ಉಂಗುರವನ್ನಿತ್ತ ಮಹಾನುಭಾವ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿ ನಿಂತ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಭಕ್ತಿ ಕೊಡುವಂತ ಭಾರತಿ ಗಾತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಎಲ್ಲ ಬೇಡಿರೆ ವಲ್ಲಭನ ಮಹಿಮೆ ಎಲ್ಲ ಬೇಡಿರೆ ವಲ್ಲಭನ ಮಹಿಮೆ ಕಲ್ಲನಯ ಪಾದ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ ಲೋಲ ಕಲ್ಲನಯ ಪಾದ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ ಲೋಲ ಒಳ್ಳೆಯ ಗುಣಶೀಲ ಇಲ್ಲಿ ಬಹಳ ಪ್ರಬಲ ಒಳ್ಳೆಯ ಗುಣಶೀಲ ಇಲ್ಲಿ ಬಹಳ ಪ್ರಬಲ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿ ನಿಂತ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಭಕ್ತಿ ಕೊಡುವಂತ ಭಾರತಿ ಗಾತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಅಪಾರ ಮಹಿಮಾ ಬಹುಶೂರನಿತ ಅಪಾರ ಮಹಿಮಾ ಬಹುಶೂರನಿತ ಸಂಜನಿಯ ಕಂದ ಸಂಜೀವಿನಿಯ ಕಂದ ಸಂಜನಿಯ ಕಂದ ಸಂಜೀವಿನಿಯ ಕಂದ ನರಸಿಂಹದೂತ ನಮ್ಮ ಪೊರೆವದಾತ ನರಸಿಂಹದೂತ ನಮ್ಮ ಪೊರೆವದಾತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿ ನಿಂತ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಭಕ್ತಿ ಕೊಡುವಂತ ಭಾರತಿ ಗಾತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ विठ्ठल सोयरा
भजन
ध्यान लागले रामादे ध्यान लागले रामादे ध्यान लागले रामादे ध्यान लागले रामादे मधुकरी
कीर्ति सुगंध तरुवरी कीर्ति सुगंध तरुवरी सुगंध तरुवरी कीर्ति सुगंध तरुवरी कीर्ति सुगंध तरुवरी तुझे कोकिला वैखरी तुझे कोकिला वैखरी तुझे कोकिला वैखरी कोकिला तुझे कोकिला तुझे कोकिला वैखरी तुझे कोकिला वैखरी तुझे कोकिला वैखरी दुःख हरले जन्माचे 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 ध्यान लागले रामाने ध्यान लागले रामाने ध्यान लागले रामाने ध्यान लागले रामी रामी रामदास स्वामी प्रगटले अंतर्यामी स्वामी प्रगटले अंतर्यामी स्वामी प्रगटले अंतर्यामी रामी रामदास रामी रामदास स्वामी प्रगटले अंतर्यामी स्वामी प्रगटले अंतर्यामी स्वामी प्रगटले अंतर्यामी दुःख हरले जन्माने दुःख हरले जन्माने दुःख हरले जन्माने दुःख हरले जन्माने दुःख हरले
ನಿನ್ನ ಹೊರತು ಪೊರೆವವರ ನಾನರಿಯೇ ಹರಿಯೇ. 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 ನಿನ್ನ ಹೊರತು ಪೊರೆವವರ ಆದಿಯು ಮೊದಲು ನಿನ್ನ ಪಾದವನಂಬಿದೆ. ಆದಿಯು ಮೊದಲು ನಿನ್ನ ಪಾದವನಂಬಿದೆ. ವೇದವೆನಿಸದೆ ಮೋದದಾಯಕ ವೇದವೆನಿಸದೆ ಮೋದದಾಯಕ ಆದರದಿಂದಲಿಗಾಯೋ ಸೋದರ ಮಾವನವಿರಿ. ಆದರದಿಂದಲಿಗಾಯೋ ಸೋದರ ಮಾವನವಿರಿ. ಮೇದಿನಿ ಪತಿಯನ್ನು ಆರಾಧನೆ ಮಾಡಿಸೋ ಹರಿಯೇ. ಹೊರತು ಹೊರೆವವರ ನಾನರಿಯೇ ಹರಿಯೇ. ನಿನ್ನ ಹೊರತು ಹೊರೆವವರ ನಾನರಿಯೇ. ನಿನ್ನ ಹೊರತು ಹೊರೆವವರ ನಾನರಿಯೇ.
के सब साथी दुख में न कोई। मेरे राम तेरा नाम एक साचा दूजा न कोई। सुख के सब साथी दुख में न कोई। जीवन आनी जानी छाया जीवन आनी जानी छाया झूठी माया झूठी काया फिरताए को सारी उमरिया फिरताए को सारी उमरिया पाप की गठरी को सुख के सब साथी दुख में न सुख के सब साथी दुख में न तेरा ना कुछ मेरा ना कुछ तेरा ना कुछ मेरा ये जग जोगी वाला तेरा राजा हो या रंग सभी का राजा हो यार रंग सभी का अंत निरित सब सुख के सब साथी दुख में न सुख के सब साथी दुख में न तेरा नाम एक साचा दूजा न बाहर की तो माटी पाके बाहर की तो माटी पाके बन के भीतर उजरे तन पर मान दिया उजले तन पर मान दिया मन के मेल न जाने सुख के सब साथी सुख में न सब साथी दुख में न मेरे राम तेरा नाम
येऊ. जय जय रामदूत हनुमंत, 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 जय जय रामदूत हनुमंत महाबली, हनुमंत महाबली,
अबीर गुलाल अबीर गुलाल उधळीत रंग नाथा घरी नाथे माझा सका पांडुरंग सका पांडुरंग अबीर गुलाल उधळीत अबीर गुलाल उधळीत रंग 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 अबीर गुलाल उधळीत रंग अनाथा घरी नाथे माझा सखा पांडुरंग नाथा घरी नाथे माझा सखा पांडुरंग पांडुरंग अबीर
ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ರಾಜಾರಮಣ ರಾಮ ರಾಮ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ
रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय रघुनाथाय
एक गोपी गीत सांगशील 5 मिनिट गोपी गीत मोबाईल पाय यारला गोपिका गीतं गोप्यौचु जयति ते दिकं जन्मना व्रजा श्रयत इंदिरा शश्वतत्रयी दरिद्रदृश्यतां दीक्षुतावका स्वैसदाश्रवा स्वां विचिन्वते शरदुदाशये साधुजातसा सरसिजोदर श्रीमुषादृशा सुरतनाथ
स्तनेषु वीताः शनैः प्रियदधीमहि कर्कशेषु तेनाटवीमटसि तद्वत तेन किंचित् पूर्वाभिर्भवति भवदायुषा नमः इति श्रीमद्भागवते महापुराणे दशमस्कन्धे गोपीगीतं सम्पूर्णम् गोपिका जीवनस्मरणं गोविन्दा गोविन्दा श्री सद्गुरुनाथ महाराज की जय। एक हॅलो धन्यवाद श्री गोपालकृष्ण अभ्युदय भजना मंडळी का दयकर्ण मंडळीच्यानं महाविष्णू देवालयद्राक देवाल सांगणीकर प्रसाद जता ಒಟ್ಟು लोकांना देवायद्राक ओच का म्हणून मागणी करता आता श्री जीवोत्तम भजना मंडळी रायरपेटे शिरशी ह्यांनी तंगेले भजन प्रस्तुत कर का म्हणून मागणी करता
विघ्नोपशान्तये शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गम् लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिर्ज्ञानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम् ब्रह्मा गुरुविष्णु गुरुदेवो महेश्वरा गुरु साक्षात् परब्रह्मा गुरु साक्षात् परब्रह्मा तस्मै श्री गुरवे नमः तस्मै श्री गुरवे नमः तू सुख करता तू दुःख हरता तू सुख करता तू दुःख हरता तूच करता आणि करविता तूच करता आणि करविता मोरया मोरया मंगलमूर्ती मोरया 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 मंगलमूर्ती मोरया
ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಭಯವಿಲ್ಲ ಮನಗೆ ಮೂರು ಲೋಕಕ್ಕೆ ಕಾರಣಕರ್ತ ನಾರಾಯಣ ಜಗದೇ ರಾಮನಾಮವೆಂಬ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಭಯವಿಲ್ಲ ಮನಗೆ ಮೂರು ಲೋಕಕ್ಕೆ ಕಾರಣಕರ್ತ ನಾರಾಯಣ ಜಗದೇ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣ ಜಗದೇ ಹರಿನಾರಾಯಣ ಜಗದೇ
पांडुरंगा शरण जनर संसार महाभय हरण करुण सिरी पांडुरंगा तेरे नंबिगे मात्र दय मंडप दोड शोभिसुतिरु पांडुरंगा शरण जनर संसार महाभय हरण करुण सिरी पांडुरंगा पांडुरंगा हरि पांडुरंगा पांडुरंगा हरि पांडुरंगा पांडुरंगा हरि पांडुरंगा पांडुरंगा हरि पांडुरंगा तेरे दिह बहुजन रोडिंतरू मन स्थिर विडुनिंतरी पांडुरंगा तेरे दिह बहुजन रोडिंतरू मन स्थिर विडुनिंतरी पांडुरंगा परि परि ಕೆಲಸವು ನಿನ್ನ ಮಹಾಪೂಜೆ ತಿರುದಯ ನಗೆ ಕೊಡು ಪಾಂಡುರಂಗ ಪರಿ ಪರಿ ಕೆಲಸವು ನಿನ್ನ ಮಹಾಪೂಜೆ ತಿರುದಯ ನಗೆ ಕೊಡು ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಾಂಡುರಂಗ ಹರಿ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಾಂಡುರಂಗ ಹರಿ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಾಂಡುರಂಗ ಹರಿ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಾಂಡುರಂಗ ಹರಿ ಪಾಂಡುರಂಗ ಮನದೇ
ನಿನ್ನ ಬಿಡುವೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ಬಿಡುವೇನೇನು ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಅಡಿಗಳಿಗೆ ಎರಗುವೆ ನಾನು ಬಿಡುವೆನೇನು ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಅಡಿಗಳಿಗೆ ಎರಗುವೆ ನಾನು ದೃಢಭಕ್ತಿ ಸುಜ್ಞಾನವನ್ನು ದೃಢಭಕ್ತಿ ಸುಜ್ಞಾನವನ್ನು ತಡ ಮಾಡದಲೇ ಕೊಡುವ ತನಕ ತಡ ಮಾಡದಲೇ ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ಹಸ್ತಮ್ಯಾಲ ಕೆತ್ತಿದರೇನು ಹಾರ ಕಾಲ ಹಾಕಿದರೇನು ಹಸ್ತಮ್ಯಾಲ ಕೆತ್ತಿದರೇನು ಹಾರ ಕಾಲ ಹಾಕಿದರೇನು ಪ್ರತ್ಯನು ನಿನ್ನವನು ನಾನು ಪ್ರತ್ಯನು ನಿನ್ನವನು ನಾನು ಹಸ್ತಿವರದನ ತೋರೋ ತನಕ ಹಸ್ತಿವರದನ ತೋರೋ ತನಕ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ಡೊಂಕು ಮೋರೆ ಬಾಲವತಿಂದಿ ಹುಂಕರಿಸಿದರೆ ಅನ್ನುವನಲ್ಲ ಡೊಂಕು ಮೋರೆ ಬಾಲವತಿಂದಿ ಹುಂಕರಿಸಿದರೆ ಅನ್ನುವನಲ್ಲ ಕಿಂಕರನು ನಿನ್ನವನು ನಾನು ಕಿಂಕರನು ನಿನ್ನವನು ನಾನು ವೆಂಕಟ ವಿಠಲನ ತೋರೋ ತನಕ ವೆಂಕಟ ವಿಠಲನ ತೋರೋ ತನಕ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ಬಿಡುವೇನೇನು ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಅಡಿಗಳಿಗೆ ಎರಗುವೆ ನಾನು ಬಿಡುವೆನೇನು ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಅಡಿಗಳಿಗೆ ಎರಗುವೆ ನಾನು ದೃಢಭಕ್ತಿ ಸುಜ್ಞಾನವನ್ನು ದೃಢಭಕ್ತಿ ಸುಜ್ಞಾನವನ್ನು ತಡ ಮಾಡದಲೇ ಕೊಡುವ ತನಕ ತಡ ಮಾಡದಲೇ ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ನಿನ್ನ ಬಿಡುವೇನೇನಯ್ಯ ಹನುಮ ಇಷ್ಟು ದಿನ ಈ ವೈಕುಂಠ ಎಷ್ಟು ದೂರವೋ ಎನ್ನುತ್ತಲಿದ್ದೆ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದಲೇ ನಾನು ಕಂಡೆ ಸೃಷ್ಟಿಗೀಶನ ಶ್ರೀರಂಗಶಾಯಿ ಇಷ್ಟು ದಿನ ಈ ವೈಕುಂಠ ಎಷ್ಟು ದೂರವೋ ಎನ್ನುತ್ತಲಿದ್ದೆ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದಲೇ ನಾನು ಕಂಡೆ ಸೃಷ್ಟಿಗೀಶನ ಶ್ರೀರಂಗಶಾಯಿ
ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಮಣ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ರಮಣ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ಕಾಲಿಂದಿ ತಟ ಪುರಿಂದ್ರ ಲಾಂಛಿತ ಕಾಲಿಂದಿ ತಟ ಪುರಿಂದ್ರ ಲಾಂಛಿತ ಸುರನೃತ ಪಾದಾರವಿಂದ ಜಯ ಜಯ ಸುರನೃತ ಪಾದಾರವಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ಊದ್ರಕನಗ ಮಧ್ವರಿಂದ ಮಾನಗ ಊದ್ರಕನಗ ಮಧ್ವರಿಂದ ಮಾನಗ ಸತ್ಯ ಪಾಂಡ ಪಟ ಗೋವಿಂದ ಜಯ ಜಯ ಸತ್ಯ ಪಾಂಡ ಪಟ ಗೋವಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ಗೋಪಸದನ ಗುರುವರಿಂದ ಖೇಳನ ಗೋಪಸದನ ಗುರುವರಿಂದ ಖೇಳನ ಬಲವ ಸ್ತುತಿ ತೇನಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ಬಲವ ಸ್ತುತಿ ತೇನಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಮಣ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ರಮಣ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ ರಾಧಾಧರ ಮಧುಮಿಲಿಂದ ಜಯ ಜಯ श्रीनिकेतना पालय मां श्रीनिकेतना पालय मां श्रीनिकेतना ज्ञानगम्य करुणानिधि निन्नडिगानमिसुवे कोरेदीन दयाळु ज्ञानगम्य करुणानिधि निन्नडिगानमिसुवे कोरेदीन दयाळु श्रीनिकेतना
ಚಂದ್ರ ಬೇಕೆಂದು ತಾ ಹಠ ಮಾಡಿದ ಅಂಗಳದೊಳು ರಾಮನಾಡಿದ ಚಂದ್ರ ಬೇಕೆಂದು ತಾ ಹಠ ಮಾಡಿದ ಅಂಗಳದೊಳು ರಾಮನಾಡಿದ ಚಂದ್ರ ಬೇಕೆಂದು ತಾ ಹಠ ಮಾಡಿದ ತಾಯಿಯ ಕರೆದು ಕೈ ತೋರಿದ ಮುಗಿಲ ಕಡೆಗೊಮ್ಮೆ ನಿಲ್ಲಿಸಿ ನೋಡಿದ ತಾಯಿಯ ಕರೆದು ಕೈ ತೋರಿದ ಮುಗಿಲ ಕಡೆಗೊಮ್ಮೆ ನಿಲ್ಲಿಸಿ ನೋಡಿದ ಕಿಡಿಕೋಲು ಚೆಂಡು ಬುಗುರಿ ಎಲ್ಲವ ಬೇಡ ಬೇಡ ಎಂದು ಕೂಗಿ ಸಾಡಿದ ಅಂಗಳದೊಳು ರಾಮನಾಡಿದ ಚಂದ್ರ ಬೇಕೆಂದು ದಾಟ ಮಾಡಿದ ಅಳುವ ಧ್ವನಿ ಕೇಳಿ ರಾಜನು ಮಂತ್ರಿ ಸಹಿತಾಗಿ ಧಾವಿಸಿ ಬಂದನು ಅಳುವ ಧ್ವನಿ ಕೇಳಿ ರಾಜನು ಮಂತ್ರಿ ಸಹಿತಾಗಿ ಧಾವಿಸಿ ಬಂದನು ಇರುವ ಕನ್ನಡಿ ತಂದಿರಿಸಿದ ಶ್ರೀರಾಮನ ಎತ್ತಿ ಕೊಂಡಾಡಿದ ಅಂಗಳದೊಳು ರಾಮನಾಡಿದ ಚಂದ್ರ ಬೇಕೆಂದು ತಾ ಹಠ ಮಾಡಿದ ಕನ್ನಡಿಯೊಳು ಬಿಂಬ ನೋಡಿದ ಚಂದ್ರ ಸಿಕ್ಕಿದನೆಂದು ಕುಣಿದಾಡಿದ ಕನ್ನಡಿಯೊಳು ಬಿಂಬ ನೋಡಿದ ಚಂದ್ರ ಸಿಕ್ಕಿದನೆಂದು ಕುಣಿದಾಡಿದ ಈ ಸಂಭ್ರಮ ನೋಡಿ ಆದಿಕೇಶವ ರಘುವಂಶವನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡಿದ ಅಂಗಳದೊಳು ರಾಮನಾಡಿದ ಚಂದ್ರ ಸಿಕ್ಕಿದನೆಂದು ಕುಣಿದಾಡಿದ ಚಂದ್ರ ಸಿಕ್ಕಿದನೆಂದು ಕುಣಿದಾಡಿದ ಚಂದ್ರ ಸಿಕ್ಕಿದನೆಂದು ಕುಣಿದಾಡಿದ गरुडगमन तव चरणकमलमिह मनसि लसतु मम नित्यं मनसि लसतु मम नित्यं गरुडगमन तव चरणकमलमिह मनसि लसतु मम नित्यं मनसि लसतु मम नित्यं मम तापमका गुरुदेव मम तापमका गुरुदेव मम तापमका गुरुदेव मम पापमका गुरुदेव
मम पापमपा गुरुदेवा मम तापमपा गुरुदेवा मम पापमपा गुरुदेवा भुजगशयन भव मदन जनक मम जनन मरण भयहारी भुजगशयन भव मदन जनक मम जनन मरण भयहारी जनन मरण भयहारी मम तापमपा गुरुदेवा मम पापमपा गुरुदेवा मम तापमपा गुरुदेवा मम तापमपा गुरुदेवा शङ्खचक्रधर दुष्टदैत्यहर सर्वलोकशरणा शङ्खचक्रधर दुष्टदैत्यहर सर्वलोकशरणा सर्वलोकशरणा मम तापमपा गुरुदेवा मम पापमपा गुरुदेवा मम तापमपा गुरुदेवा मम पापमपा गुरुदेवा अगणित गुणगण शरण शरणद विगणित सुररि कुजाला अगणित गुणगण शरण शरणद विगणित सुररि कुजाला विगणित सुररि कुजाला मम तापमपा गुरुदेवा मम पापमपा गुरुदेवा मम तापमपा गुरुदेवा मम पापमपा गुरुदेवा गरुडगमन तव चरणकमलमिह मनसि रसतु मम नित्यम् गरुडगमन तव चरणकमलमिह मनसि रसतु मम नित्यम् मनसि रसतु मम नित्यम् मम तापमपा गुरुदेवा मम पापमपा गुरुदेवा मम तापमपा गुरुदेवा मम पापमपा गुरुदेवा मम पापमपा गुरुदेवा मम पापमपा गुरुदेवा घटिका चलदि निंता श्री हनुमंता घटिका चलदि निंता श्री हनुमंता घटिका चलदि निंत पटु हनुमंतन घटिका चलदि निंत पटु हनुमंतन पठನೆಯ ಮಾಡಲು ತಟದಿ ಕೊರೆವೆನೆಂದು घटिका चलदि निंತ ಶ್ರೀ ಹನುಮಂತ ಹನುಮಂತ
ಭಾವಜನಯ್ಯನೆ ಬಾರೋ ಬಾಣನ ಭಂಗಿಸಿದಂತ ಭಾವಜನಯ್ಯನೆ ಬಾರೋ ನಾದ ಬಾರೋ ವೆಂಕಟರಮಣ ಬಾರೋ ನಾದ ಬಾರೋ
ಆಕಾಶಕ್ಕೆ ಮುತ್ತುರಾಮರ ಬಣ್ಣ ಬುದ್ಧಿಯುಳ್ಳ ಹನುಮಂತ ಅದ್ದಾಗಿ ಹಾರಿದನೆ ಆಕಾಶಕ್ಕೆ ಗೈವ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಎದ್ದು ಬಾರೆಂದರೆ ಅಲ್ಲಿದ್ದರ ಕಸರನೆಲ್ಲ ಕೆಳಿದಾತನೇ ನಿದ್ರೆಗೈವ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಎದ್ದು ಬಾರೆಂದರೆ ಅಲ್ಲಿದ್ದರ ಕಸರನೆಲ್ಲ ಕೆಳಿದಾತನೇ ನಿದ್ರೆಗೈವ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಎದ್ದು ಬಾರೆಂದರೆ ಅಲ್ಲಿದ್ದರ ಕಸರನೆಲ್ಲ ಕೆಳಿದಾತನೇ ಮುತ್ತುರಾಮರ ಬಣ್ಣ ಬುದ್ಧಿಯುಳ್ಳ ಹನುಮಂತ ಅದ್ದಾಗಿ ಹಾರಿದನೆ ಆಕಾಶಕ್ಕೆ ದಾರಿಯನ್ನೇ ನಿರ್ಮಿಸಿದ ವೀರರಾಮರ ಬಂಟ ಹನುಮಂತನೇ ದಾರಿ ದೂರವೆಂದು ದಾರಿಯನ್ನೇ ನಿರ್ಮಿಸಿದ ವೀರರಾಮರ ಬಂಟ ಹನುಮಂತನೇ ದಾರಿ ದೂರವೆಂದು ದಾರಿಯನ್ನೇ ನಿರ್ಮಿಸಿದ ವೀರರಾಮರ ಬಂಟ ಹನುಮಂತನೇ ಮುತ್ತುರಾಮರ ಬಣ್ಣ ಬುದ್ಧಿಯುಳ್ಳ ಹನುಮಂತ ಅದ್ದಾಗಿ ಹಾರಿದನೆ ಆಕಾಶಕ್ಕೆ ಸೀತಾದೇವಮ್ಮನಿಗೆ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಂಟನಾದ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣವಯವದನ ನಾದೂತನೇ ಸೀತಾದೇವಮ್ಮನಿಗೆ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಂಟನಾದ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣವಯವದನ ನಾದೂತನೇ ಸೀತಾದೇವಮ್ಮನಿಗೆ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಂಟನಾದ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣವಯವದನ ನಾದೂತನೇ ಮುತ್ತುರಾಮರ ಬಣ್ಣ ಬುದ್ಧಿಯುಳ್ಳ ಹನುಮಂತ ಅದ್ದಾಗಿ ಹಾರಿದನೆ ಆಕಾಶಕ್ಕೆ ಗೊಮ್ಮತಾ ದಯ್ಯ ದಯ್ಯ ನಕುದಿನ ಕುನಕುದಿನು ಭಜಂಕನೇ ಗೊಮ್ಮತಾ ದಯ್ಯ ದಯ್ಯ ನಕುದಿನ ಕುನಕುದಿನು ಭಜಂಕರೇ ಉದನಿತ ನಕುದನಿ ವಿಧಾಂ ವಿಧಾಂ ತೋಂ ಕೈ ಕೈ ಗಣಪತಿ ನಾಂ ಸದಾ ಉದನಿತ ನಕುದನಿ ವಿಧಾಂ ವಿಧಾಂ ತೋಂ ಕೈ ಕೈ ಗಣಪತಿ ನಾಂ ಸದಾ ದಿಮಿ ಗಿಡ ದಿಕ್ಕಾನ ದಿಮಿ ಗಿಡ ಧಕಿಟ ಧಕಿಟ ತಾಳತಾ ಓಡದ ದಿಮಿ ಗಿಡ ದಿಕ್ಕಾನ ದಿಮಿ ಗಿಡ ಧಕಿಟ ಧಕಿಟ ತಾಳತಾ
राम नमो राम नमो राम नमो सीता राम नमो राम नमो राम नमो राम नमो सीता राम नमो राम नमो राम नमो राम नमो सीता राम नमो दशरथ नंदन राम नमो वसुदेव नंदन कृष्ण नमो दशरथ नंदन राम नमो वसुदेव नंदन कृष्ण नमो राम नमो राम नमो राम नमो सीता राम नमो झाडकी वर्धन राम नमो नूतन मार्दन कृष्ण नमो झाडकी वर्धन राम नमो नूतन मार्दन कृष्ण नमो राम नमो राम नमो राम नमो सीता राम नमो जानकी वल्लभ राम नमो रुक्मिणी वल्लभ कृष्ण नमो जानकी वल्लभ राम नमो रुक्मिणी वल्लभ कृष्ण नमो राम नमो राम नमो राम नमो सीता राम नमो रावण मर्दन राम नमो कंस विमर्दन कृष्ण नमो रावण मर्दन राम नमो कंस विमर्दन कृष्ण नमो राम नमो राम नमो राम नमो सीता राम नमो राम नमो राम नमो राम नमो सीता राम नमो राम नमो सीता राम नमो राम नमो सीता राम नमो राम रघुवर राम सीता राम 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 रघुवर राम सीता राम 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 बोलो राम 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 बोलो श्याम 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 बोलो राम राम राम
ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಲ್ಪಿಸ ಗೋವಿಂದ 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 ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಲ್ಪಿಸ ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ಶ್ರೀರಾಮಚಂದಿರನೆ ಶ್ರೀಲೋಲ ಸುಂದರನೆ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣ ರಾಮ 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 ಜಯ ಶ್ರೀರಾಮಚಂದಿರನೆ ಶ್ರೀಲೋಲ ಸುಂದರನೆ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣ ರಾಮ ರಾಮ ರಾಮನೇ ಗುಣ ರಾಮನೇ ರಾಮನೇ ಗುಣ ರಾಮನೇ ಕೌಸಲ್ಯ ತನಯನೆ ಕಾಕುತ್ಸವೌಷಧಿ ಕಾರುಣ್ಯನಿಧಿಯೇ ರಾಮ ರಾಮ ರಾಮ
कल्लोळे करुणा कल्लोळे पांडुरंगे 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 भक्त जनवत्सले भक्त जनवत्सले ओ विठ्ठले भक्त जनवत्सले भक्त जनवत्सले पांडुरंगे पांडुरंगे
विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठला विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठला विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठला शंखचक्रधर वैजयन्तिधर पीताम्बरधर गोवर्धनोद्धर शंखचक्रधर वैजयन्तिधर पीताम्बरधर गोवर्धनोद्धर तुलसीमाला शोभित गलना तुलसीमाला शोभित गलना करुणगमन हरि पंकजनामा करुणगमन हरि पंकजनामा विठ्ठला हे रे पंढरीराया विठ्ठला हे रे विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठला विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठला चंद्रभागे तिरुमाविडेवरि करकटावरी रंगशिले चंद्रभागे तिरुमाविडेवरि करकटावरी रंगशिले जगदोद्धारा वेदोद्धारा जगदोद्धारा वेदोद्धारा भक्तसागरा पंढरपुरा भक्तसागरा पंढरपुरा विठ्ठला हे रे पंढरीराया विठ्ठला हे रे विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठला विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठला विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल पावन रामा पतित पावन रामा पावन रामा पतित पावन रामा जगदभिरामा दशरथ रामा पावन रामा जगदभिरामा दशरथ रामा पावन रामा पावन रामा पतित पावन रामा
जय विठ्ठला जय हरी विठ्ठला पंढरीनाथ विठ्ठला नी करुणीसो विठ्ठला विठ्ठला नी करुणीसो विठ्ठला नम्मा साकुवरारय्या पंढरी विठ्ठला साकुवरारय्या पंढरी विठ्ठला नी करुणीसो विठ्ठला विठ्ठला नी करुणीसो विठ्ठला दोषिಗಳೊಳಗೆ ಹಿರಿಯನು ನಾನೇ ದೋಷಿಗಳ ರಸನೆ ವಿಠ್ಠಲ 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 ದೋಷಿಗಳೊಳಗೆ ಹಿರಿಯನು ನಾನೇ ದೋಷಿಗಳ ರಸನೆ ವಿಠ್ಠಲ ಸಾಸಿವೆಯಷ್ಟು ಭಕುತಿಯ ನರಿಯೇನೋ ಸಾಸಿವೆಯಷ್ಟು ಭಕುತಿಯ ನರಿಯೇನೋ ದೇಶ ಶಯನ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ವಿಠ್ಠಲ ನೀ ಕರುಣಿಸೋ ವಿಠ್ಠಲ ವಿಠ್ಠಲ ನೀ ಕರುಣಿಸೋ ವಿಠ್ಠಲ ಯಾವಗೆ ಮಾಡುವೆ ಸಾವಿರ ತಪನು ಕಾಯುದಯಾಮುನೆ ವಿಠ್ಠಲ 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 ಯಾವಗೆ ಮಾಡುವೆ ಸಾವಿರ ತಪನು ಕಾಯುದಯಾಮುನೆ ವಿಠ್ಠಲ ಶ್ರೀವರ ಪ್ರಸನ್ನ ವೆಂಕಟ ವಿಠ್ಠಲ ಶ್ರೀಹರ ಪ್ರಸನ್ನ ವೆಂಕಟ ವಿಠ್ಠಲ ಜೀವಕ್ಕೆ ಹೊಣೆ ನೀ ವಿಠ್ಠಲ ವಿಠ್ಠಲ ನೀ ಕರುಣಿಸೋ ವಿಠ್ಠಲ ವಿಠ್ಠಲ ನೀ ಕರುಣಿಸೋ ವಿಠ್ಠಲ ಸಾಕುವರಾರಯ್ಯ पंढरी विठ्ठला साकुवरारय्या पंढरी विठ्ठला नी करुणीसो विठ्ठला विठ्ठला नी करुणीसो विठ्ठला नी करुणीसो one task. ನಾನು ಸುದ್ದಿ
ಹಂಗೆ ರೆಡಿ धन्यवाद. जीवोत्तम भजना मंडळी का 2 तासपासून भजन प्रस्तुत केल्याबद्दल आता आराधना ಭಜನಾ ಮಂಡಳಿಯವರಿಂದ ಭಜನೆ ಸೇವೆ 1 ರಿಂದ 2 ಗಂಟೆಯ ತನಕ. वेदान्ततर्कादि शास्त्रज्ञो यो निरोधनः तं श्रीमदिन्दिराकान्ततीर्थं वन्दे तपोनिधिम्.
ಜಾಸ್ತಿ ಇದ್ದ ಸ್ವಲ್ಪ ಹಾಂ ಜಾಸ್ತಿ ಇದ್ದ ನಮಸ್ಕಾರ. ಆರಾಧನಾ ಭಜನಾ ತಂಡ ಶಿರಸಿ ಇವರಿಂದ ಭಜನಾ ಸೇವೆ. ಮುಂದೆ ಬಾ ನಮಸ್ಕಾರ. ಆರಾಧನಾ ಭಜನಾ ತಂಡ ಶಿರಸಿ ಇವರಿಂದ ಭಜನಾ ಸೇವೆ. ಅಜಂ ನಿರ್ವಿಕಲ್ಪಂ ನಿರಾಕಾರಮೇಕಂ ನಿರಾನಂದಮಾನಂದಮದ್ವೈತಪೂರ್ಣಂ ಅಜಂ ನಿರ್ವಿಕಲ್ಪಂ ನಿರಾಕಾರಮೇಕಂ ನಿರಾನಂದಮಾನಂದಮದ್ವೈತಪೂರ್ಣಂ ಪರಂ ನಿರ್ಗುಣಂ ನಿರ್ವಿಶೇಷಂ ನಿರೀಹಂ ಪರಬ್ರಹ್ಮರೂಪಂ ಗಣೇಶಂ ಭಜೇಮ ಪರಬ್ರಹ್ಮರೂಪಂ ಗಣೇಶಂ ಭಜೇಮ. गुणातीतमानं चिदानन्दरूपं चिदाभासकं सर्वगं ज्ञानगम्यं मुनिध्येयमाकाशरूपं परेशं परब्रह्मरूपं गणेशं भजेम परब्रह्मरूपं गणेशं भजेम. कारणज्ञानरूपं सुरादिं सुखादिं गणेशं गणेशं जगद्व्यापिनं विश्ववन्द्यं सुरेशं परब्रह्मरूपं गणेशं भजेम परब्रह्मरूपं गणेशं भजेम. तयो योगतो ब्रह्मरूपं श्रुतिज्ञं सदा कार्यसक्तं मृगाचिन्त्यरूपं जगत्कारणं सर्वविद्यानिदानं परब्रह्मरूपं गणेशं नता स्म परब्रह्मरूपं गणेशं नता स्म परब्रह्मरूपं गणेशं नता स्म. ದೇವಿ ಭಜನೆ. देवी कात्यायनी त्रिभुवनजननी देवी कात्यायनी त्रिभुवनजननी देवी कात्यायनी त्रिभुवनजननी परमेश्वरी
ಭಜನೆ. ಗೋಪಿ ನೋಡು ನಿನ್ನ ಮಗನ ಲೂಟಿಯ, ನಿನ್ನ ಮಗನ ಲೂಟಿಯ. ನೋಡು ಗೋಪಿ ನಿನ್ನ, ನೋಡು ನೋಡು ಗೋಪಿ ನಿನ್ನ, ನೋಡು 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 ಗೋಪಿ
शिवभजने शंभो शिव शंभो स्वयंभो
विठ्ठल विठ्ठल हरि ओम विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल हरि ओम विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल हरि ओम विठ्ठल साठी आला तू पांडुरंग विठ्ठला गोपाळपुरी गोपाळ सवे रामदासी विठ्ठला कायचराया नाही बदामला तू विठ्ठला कायचराया नाही बदामला तू विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला वर्णी महातीर्थ लोहदंड विठ्ठला पाण्याच्या हजारातीर्थ महातोय विठ्ठला रम्य स्थळ बाहुनिया अमोलिक विठ्ठला रम्य स्थळ बाहुनिया अमोलिक विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला भक्त्यांच्या रक्षणाला लाभला तू विठ्ठला भक्त्यांच्या रक्षणाला लाभला तू विठ्ठला संत नामदेव संग देवला तू विठ्ठला संत नामदेव संग देवला तू विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला विठ्ठल विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला हरि ओम विठ्ठला बोलो श्री विष्णु महाराज की जय ಅವಕಾಶಕ್ಕಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಹಾಗೆ ಇಂದು ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಹಾರ್ಮೋನಿಯಂ ಸಾರ್ತಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಮತಿ ಚೇತನ ಉಮೇಶ್ ಹೆಗಡೆ ಅವರು ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೂ ಕೂಡ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಹಾಗೆ ತಬಲಾ ಸಾರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಶ್ರೀ ಮಂಜುನಾಥ್ ಹೆಗಡೆ ಮೋಟಿನ್ ಸರ್ ಅವರಿದ್ದಾರೆ. ಇವರಿಗೂ ಕೂಡ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ತಾಳಕ್ಕೆ ಸಹಕರಿಸಿದಂಥ ಮಾತೆಗೂ ಧನ್ಯವಾದ.
जन्म पावना गुरुदर्शना
देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं ಮೋಸ ಹೋದೆನಲ್ಲ ಸಕಲವು ವಾಸುದೇವ ಬಲ್ಲ ಮೋಸ ಹೋದೆನಲ್ಲ ಸಕಲವು ವಾಸುದೇವ ಬಲ್ಲ ವಾಸುರಾಗ ಶ್ರೀ ವಾಸುಕಿ ಶಯನನ ವಾಸುರಾಗ ಶ್ರೀ ವಾಸುಕಿ ಶಯನನ ಸಾವಿರ ನಾಮವಲೆ ಸಾಗಿ ಪಠಿಸದೆ ಮೋಸ
ಮಂದರಾಚಲಗದಿ ಗೋವುಗಳ ಪೊರೆಯಾಗ ವಂದನೆಯು ನಿನ್ನಡಿಗೆ ಪೊರೆಯನ್ನ ಕೃಷ್ಣ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಹರಿ ಗೋವಿಂದಂ ಗೋವಿಂದಂ
ಸ್ಮರಿಸೋ ಸರ್ವದರ್ಯ ಸ್ಮರಿಸೋ ಸರ್ವದರ್ಯ ಸ್ಮರಿಸೋ ಸರ್ವದರ್ಯ ರಾಮನಿಂದ ರಾಮ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಮಹಿಮೆಯೇನು ಪುಣ್ಯವೋ ರಾಮ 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 ಎಂದು ಸ್ಮರಿಸಿ ಭಜಿಸಿರೋ ರಾಮ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಮಹಿಮೆಯೇನು ಪುಣ್ಯವೋ ರಾಮ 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 ಎಂದು ಸ್ಮರಿಸಿ ಭಜಿಸಿರೋ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ರಘುರಾಮ ರಾಮ ರಘುರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ರಘುರಾಮ ರಾಮ ರಘುರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ರಾಮ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಮಹಿಮೆಯೇನು ಪುಣ್ಯವೋ ರಾಮ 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 ಎಂದು ಸ್ಮರಿಸಿ ಭಜಿಸಿರೋ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ರಘುರಾಮ ರಾಮ ರಘುರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ರಾಮ ರಘುರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಇಂದು ಶಿಖರ ವಂದ್ಯ ಗೋವಿಂದ ದೇವನ ಮನ್ನರಾತ್ರಿ ಗಿರಿಯ ನೇತಿದ ಮಹಿಮನ ಇಂದು ಶಿಖರ ವಂದ್ಯ ಗೋವಿಂದ ದೇವನ ಮನ್ನರಾತ್ರಿ ಗಿರಿಯ ನೇತಿದ ಮಹಿಮನ ಬಂದ ಕೂಗಲು ಕಮ್ಮದಿ ಬಂದ ಕರುಣ ಸಾಗರನ ಚಂದ್ರದಿಂದ ಚಲನೆ ಇಲ್ಲದ ಚೆಲುವ ಕೃಷ್ಣನ ಚೆಲುವ ಕೃಷ್ಣನ ಚೆಲುವ ಕೃಷ್ಣನ ರಾಮ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಮಹಿಮೆಯೇನು ಪುಣ್ಯವೋ ರಾಮ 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 ಎಂದು ಸ್ಮರಿಸಿ ಭಜಿಸಿರೋ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ರಘುರಾಮ ರಾಮ ರಘುರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ರಾಮ ರಘುರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಒಲಿದು ಧ್ರುವಗೆ ಕಟ್ಟವಿದ್ದ ವಾರಿಜನಾಭನ ಶರದಿ ಬಂಧಿಸಿದ ಇತರ ಛೇದಿಸಿದವನ ಒಲಿದು ಧ್ರುವಗೆ ಪಟ್ಟವಿದ್ದ ವಾರಿಜನಾಭನ ಶರದಿ ಬಂಧಿಸಿದ ಇತರ ಛೇದಿಸಿದವನ ಸುಲಭದಿಂದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಸ್ತುತಿಸೋ ನೀನ್ನ ಸಿಂಧು ಶಯನ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಸಕಲ ಕರ್ತನ ಸಕಲ ಕರ್ತನ ರಾಮ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಮಹಿಮೆಯೇನು ಪುಣ್ಯವೋ ರಾಮ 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 ಎಂದು ಸ್ಮರಿಸಿ ಭಜಿಸಿರೋ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ರಘುರಾಮ ರಾಮ ರಘುರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ರಾಮ ರಘುರಾಮ ಜಯ ರಾಮ
ಹಲೋ, ಧನ್ಯವಾದ. ಶ್ರೀ ಮಹಾಲಕ್ಷ್मी भजना मंडळी हुब्बಳ್ಳಿ हांगेले भजने सेवेक दयेकरनो भजना मंडळीच्या ना महाविष्णू देवालय येद्रा येवका म्हणून मागणी करता. देवालय प्रसाद घेवका सर्वांना. आता तुमगेले येद्राक तत्व संकीर्तन श्री गणेश पै यांनी टीम हांगेलकडच्यान मुखावयले 1.5 तास तत्व संकीर्तन चलता. ಹೌದು ಫಸ್ಟಿಗೆ ಶಿವರಂಜನಿ, ಅದು ನಾಮಾವಳಿ, ಆಮೇಲೆ ಯಮನು, ಆಮೇಲೆ ಸೋನಿ, ಆಮೇಲೆ 4ನೇದು ಭೈರವಿ. ಭೈರವಿ ಅಲ್ಲ, 4ನೇದು ಶಿವರಂಜನೇ ಮತ್ತೆ ಭೈರವಿ. ಚೆಕ್ ಚೆಕ್. ಬೇಸ್ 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 ಕಿರಣ ಬಾಜು ಬಿಗ್ಗೇನು ಬೇಸ್ ಹೊಡೆ. ಹಾಂ ಕೊಟ್ಟು ಹರಿ ಓ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಉಂಟದು, ಅದು ಮ್ಯಾಚ್ ಆಗುವುದಿಲ್ಲ.
ಆಗುದಿಲ್ಲ ಪಪ್ಪ ಈ ಸರ್ 18 ಆಟೋ ವೇರಿ ಆಗ್ತದೆ. ಬೇಡ ಇಲ್ಲಿ ಹಾರ್ಮೋನಿಯಂ ಉನ್ನತಿ ಹಾರ್ಮೋನಿಯಂ ಸರಿ ಉಂಟದು, ಉನ್ನತಿ ಬರಬೇಕಷ್ಟು. ಹಾಂ पप्पा पप्पा एक मिनट बंद कर मैं तो सोची टेम्पो पप्पा पप्पा टेम्पो जास्त ಮೂಕರ್ಗೆ अंदर ते हार्मोनियम चेंज करना त्याचे फुल अपस अंदर ಬೇಡ ಅದಿರಲಿ ಆಮೇಲೆ ಚೇಂಜ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಅದು ಸಿಗಲ್ಲ ಉಂಟು, ನಾ ಹಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅದು ಸಿಗಲ್ಲ, ಅವೆಲ್ಲ C# ಉಂಟು. ಉಳಿಲಿ ಅದೇ ಗೊತ್ತು, ಅದು ಬಂದು ಒಂದು ಮನೆನೇ ಕಳೆದ ಅದು ಸ್ವಲ್ಪ ಲೋ ಇಡಿ, ಆಮೇಲೆ ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತದೆ. ಹಾರ್ಮೋನಿಯಂ ಸ್ವಲ್ಪ ಲೋ ಇಡಿ, ಒಂದು ಮನೆ ಕೆಳಗುಂಟು. ಶುರು ಕರೆ
सारभक्षितम् उमासुतं शोकविनाशकारणं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम् शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये श्रीमत्सौभाग्यजननीं सौमिलक्ष्मीं सनातनीं सर्वकामफलवाप्त्यै साधनैकसुखावहम् श्रीरामं हनुमत्सेव्यं श्रीरामं हनुमत्सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानन्दतीर्थसंसेव्यमाभजे मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूतमुख्यं श्रीरामदूतं शिरसा नमामि रामाय रामभद्राय रामचन्द्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताया पतये नमः समचरणसरोजं सान्द्रनीलाम्बुदावं जघननिहितपाणिं मण्डनं मण्डनानां तरुणतुलसीमाला कञ्जरं कञ्जनेत्रं सदय धवलहासं विठ्ठलं चिन्तयामि गोवर्धनधरं वन्दे गोपालं गोपरूपिणं गोकुलोत्सवमीशानं गोविन्दं गोपिकाप्रियम् हरि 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 जय जय राम कृष्ण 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 हरि
हरे जय जय राम कृष्ण हरे गोवर्धन धर गोपाल नरत गोवर्धन धर गोपाल नरत गोकुल संकट हारी मुरारी गोकुल संकट हारी बिहारी जय जय राम कृष्ण हरे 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 जय जय राम कृष्ण राम कृष्ण राम कृष्ण हरे सर्वांक आयचे हे तत्व संकीर्तने कार्यक्रमाक स्वागत प्रप्रथम जावन हांगा विराजमान जावन आशिल्ले महाविष्णू देवालय आशीर्वाद घेताची वेंकटरमण देवालय आशीर्वाद घेताची आणि तशीची भागवतोत्तम म्हणसून घेतील तसले पुरा देवानुदेवतेक नमन करताची आमगेले परमपूज्य स्वाम्याले चरणस्पर्श करताची सर्व गुरुवृंदाक नमन करताची आयचे हे संकीर्तन तत्व संकीर्तन प्रारंभ करूया. प्रथम जावन प्रश्न येता हे कसं लाभा नवीन तत्व संकीर्तने म्हणले मस्त लोकाल मात्यान तो प्रश्न असा कसन हे म्हणले एक थंच्यान प्रारंभ करया हे कसले तत्व संकीर्तने म्हणले बदल हे चतुष्प्रहर भजनामध्यान खंय आयल्या बा तत्व संकीर्तने म्हणले एक प्रश्न येता हे एक भजनेचे एक अंग जाल्यार कशी अंग म्हणले बदल एक सान चिंतन करया. कलौ दोषनिधे राजन अस्ति एको महान गुणा कीर्तनादेव कृष्णस्य मुक्तः संगः परं व्रजे. म्हणून शुकाचार्यानं भागवत पुराणांतू सांगिल्लें आसा कोणाक परीक्षित महाराजाक ताका बोधन करतना सांगिल्लें कसं की म्हळ्यार कलौ दोष निधे राजन हे कलियुगांतू मस्त नमने दोष आसाची अस्ति एको महान गुणान एक महान गुण आसा कसं की म्हळ्यार कीर्तनादेव कृष्णस्य कृष्णाल कीर्तन करचें ताजेन कसं जाता मुक्त संग परम व्रजेत. आमी पुरा जायशील कसले एक मना शांती जावका म्हणून खसखसकी करताच आमी एक समाधान जावका आनीक आमकी एक आनंद जावका म्हणून कसखसकी करताची शुकाचार्यान कसं सांगल्या की म्हळ्यार हे कलियुगांतू कीर्तनाद एव कृष्णस्य मुक्त संग परम व्रजेत म्हणून सांगिल्लें आसा. ताका आनी हे तत्व संकीर्तने कसो संबंध म्हणले एक प्रश्न येता. शास्त्र कसं म्हणत की म्हळ्यार प्रत्येक मनशान ताका एक एक स्वधर्म म्हणले दिल्लो आसा एक एक नमुने काम दिल्लें आसा. आतां विचार केले रे आमी ओट्टू लोकांना सॉफ्टवेअर इंजिनियर जावन सोडल्यार फाल्यां जेवणाक कसले उरना तशी तो परमात्मा कसं करता की म्हळ्यार ते मनशाल हृदयांत उर न्हू एकल्याक
डॉक्टर जेवचे प्रेरण दिता, एकल्याक रईत जेवचे प्रेरण दिता आनी एकल्याक व्यापार जेवचे प्रेरण दिता. हे ಒಟ್ಟು सोसायटी चल का नवे तशें जावन ते स्वधर्म मनशान ज्ञान आनी भक्तियुक्त जावन कर का म्हणून शास्त्रांत सांगिल्लें आसा. अर्थ कसा आहा जो म्हळ्यार एक सान उदाहरणेन अर्थ करण्याचो प्रयत्न करया. एक हॉटेलांत तूं मालीक एक दिवस विचार करता, मेगेले गे 4 लोक कामां आसाची, पळोवया आनी कसले कामां येताच मेगेले गे म्हणून एक एन्क्वायरी करया. टायम आसा मेगेले आज कोण जास्त गिराकी नाची म्हणून एकेकल्याका आपयता. पयलेचे आपयता, कसले मारया तूं मेगेले काम करता सांगा, कसो उपयोग तुका. म्हळ्यार तो सांगता, सावकारा म्हाका तूं कसो दिता आसा, पयशे दिता आसा, हांवें तुगेले पयशा खातीर काम करचें आनी कसले ना, म्हाका कसले संबंध ना विशय हाकता. हें बी कर्म होई जाल्यार हाका भक्ती आनी ज्ञान नाशिल्लें तसलें कर्म म्हणटाच. अनेकला आपयता, अनेकला आपूण विचारता, कसले मारया तूं काम करता आसा मेगेले गी. म्हळ्यार सावकारा हांव हांगा हॉटेलांत काम करता आसा, 10 लोकां जेवणाक घाल्यार म्हाका पुण्य मेळटा, ताजेन 10 लोकांक पोट भरता, हांव ताजे खातीर काम करता आसा. हां, सावकार लाग घालता, हाका ज्ञान आसा, ज्ञानयुक्त कर्म करतास हो. मुरणेचे आपयता, तूं कसले करतास मरे ह्या काम. म्हाका देवान दिल्लें काम हे सावकारा, म्हाका बाकी कसलें गोतना. हें देवान दिल्लें काम हांव करता आसा तितलेच, बाकी कसलें गोतना म्हाका. हो आयल्याक घालता, हो हाका भक्ती बरी आसा जाल्यार ज्ञान ना. कसले करता आसा हाजे उपयोग कसलो म्हणल्यार ज्ञान ना जाल्यार देवान दिल्लें म्हणून करता आसा. नागेच मनशा आपयता, ताका विचारता, कसले मारया तूं काम करा म्हण तेन्ना तो सांगता, मेगेल निमित्तान देव इतले लोकांक हांगा जेवणां दिता आसा, हांव एक निमित्त जावन आसा, ते देवान म्हाका हें काम दिल्या आनी हाजेन 10 लोकां बर जाता आसा. हे उद्देशा खातीर हांव काम करता आनी ताका तूं म्हाका युक्त जाल्लें कसले ताजे पयशे आसाची तो तूं म्हाका दिता आसा. हे म्हणटा म्हणटा हो करेक्ट जावन सांगता आसा, हाका ज्ञान बी आसा, हांव कसले काम करता आसा, पर्पस कसलो काम करचें म्हण बी गोत आसा, मेगे भितर बसून करशी तशील देव म्हूण बी गोत आसा. आनी वयल्यान तो फलापेक्षेन करतना हें सांगचें कितलें इजी आसना. हें ओट्टू लोकांक गोत आशिल्लें, हें नवीन कांय न्ही. जाल्यार आमकां इतलोटू भजन आयकून, इतलोटू कीर्तन आयकून, इतलोटू काणी आयकून जाल्यार हें विसरून वता. त्या विशेश मनुश्याले कशें की म्हळ्यार इतलोटू जाल्यार बीची पदे पदे सांगल्यार बी आमकां परत विसरून वता. ताजे खातीरची तत्वकीर्तन म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार तांतू ज्ञानाचे अंश आसा. एक खंयच्यो विशय शास्त्राच्यो तांतू तत्व म्हण येता. आयज आमगेले चिंतनेच तत्व पुरुषोत्तम म्हळ्यार कोण. आज आमी अधिक मासांत आसाची पुरुषोत्तम म्हळ्यार कोण म्हणले बदल एक तत्वचिंतन. ताजे बरोबर आमगेले पूर्वज दासश्रेष्ठ आनीक संत श्रेष्ठ लोकांन हेची शास्त्र भाव रुपारी भजन की दासवाणी रुपार सांगिल्लें आसा. तें आमी म्हूण भाव व्यक्त करताची तांतू भक्ती आसा. हे दोन्ही जायना पडेना हाजी प्रॅक्टिकल इम्प्लिमेंटेशन कशी म्हणले बदल एक चिंतन करताची तांतू कर्म बी आसा. हे तिन्नाचे मिश्रण जाल्ले तत्व संकीर्तन म्हणून. हे एक तुम्ही हरिकथेचे रूपांतरण मॉडर्नायज्ड रूपांतरण म्हणून बी म्हणीत. तांतू मस्त नमने रूपांतरण आसाची. कथा कीर्तन म्हूण आसा, गान कीर्तन म्हूण आसा, तत्व कीर्तन म्हूण आसा. हरिवायू गुरु कृपेन म्हाका मागची 1.5 वर्षान तो 50 वयर आसले तत्व कीर्तन करचेक सौभाग्य देवान दिलेलें आशिल्लें. वयल्यान आनीक जास्ती सौभाग्य कसं की म्हळ्यार परमपूज्य स्वामी महाराजान हेची अधिक मासांत बेंगलोरांत आशिल्ले तेन्ना आमगेले शाखा मठांत वचून अशी तत्व कीर्तन कर का म्हणून सांगिल्लें. आनीक आमगेल समाजांत तें तत्व कीर्तन हांगा आमगेल्या गांवांत वयल्यान हांव प्रारंभ करता आसा म्हणली एक संतोष म्हाका आसा. हे मेगेल सौभाग्य आनी महाविष्णूल कृपे.
आता आम्ही एक नामावळी म्हणया. विशेष म्हळ्यार हे भजने सप्ताहांतू अथवा भजने असले एक प्रोग्रामांतू आम्ही बसून ऐकताची म्हणच ना नाही वे जाल्यार कीर्तन म्हळ्यार कसा की म्हळ्यार देवाल कीर्ती आम्ही सांगची ते भजनेतुल्यान सांगची जाल्यार ओट्टू लोकांक मेळून सांगची ताका संकीर्तन म्हणटाशी. आता दयकोर न्हू एक सिंपल नामावळी ओट्टू लोकांना मेगेल ओट्टू रिपीट करका म्हणून निवेदन करून येता. श्याम सुंदरा घन श्याम सुंदरा. उठलो का रिपीट करा. श्याम सुंदरा घन श्याम सुंदरा. श्याम सुंदरा घन श्याम सुंदरा. श्याम सुंदरा घन श्याम सुंदरा. देवकी तनया हे नंदलाला. देवकी तनया हे नंदलाला. श्याम सुंदरा घन श्याम सुंदरा. श्याम सुंदरा घन श्याम सुंदरा. दीन बांधवा कृष्णा द्वारकनाथा. दीन बांधवा कृष्णा द्वारकनाथा. राधा हृदय विहारा हरे कृष्णा. राधा हृदय विहारा हरे कृष्णा. मधुसूदना मनमोहना. मधुसूदना मनमोहना. मधुसूदना मनमोहना. मधुसूदना मनमोहना. मधुसूदना हे मुरलीधरा. मधुसूदना हे मुरलीधरा. श्याम सुंदर श्याम सुंदर श्याम सुंदर श्याम सुंदर श्याम सुंदर श्याम सुंदर. आणि जोरान म्हणा. श्याम सुंदर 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 श्याम सुंदर. श्याम सुंदरा घन श्याम सुंदरा. श्याम सुंदरा घन श्याम सुंदरा. श्याम सुंदरा घन श्याम सुंदरा. नीलमेघ श्यामला मथुरानाथा. नीलमेघ श्यामला मथुरानाथा. नीलमेघ श्यामला मथुरानाथा. नीलमेघ श्यामला मथुरानाथा. भक्त हृदय निवासा हरे कृष्णा. भक्त हृदय निवासा हरे कृष्णा. मधुसूदना मनमोहना.
आतां आयज आमगेले विशयाक येवया. स्वाम्यान आमकां मस्तीतलो विशय सांगिल्लो आसा. अधिक मास म्हळ्यार कसलो कालवे काली स्वाम्यान सांगिल्लो आसा पुरुषोत्तमाला आराधना कर का म्हणले बद्दल. पुरुषोत्तम कोण आनी ते महाविष्णू पुरुषोत्तम कसले म्हणटाची हाजे बद्दल एक चिंतन करचे प्रयत्न करया. जाल्यार हाजोट्टू बेसिक्स सांतू देव एक सण जाल्यार आमगेल जिवनाचे आवश्यकते खंयचे आनी कसले आनी देव आनी पुरुषोत्तम खंय ताका कनेक्ट जावन आसा म्हणले बद्दल आमी चिंतन करता. आमकां ओट्टू लोकांक जिवनांत जाय आशिल्लें कसलें ओट्टू लोकांक एक शांती जावका मनाक नवे आनी एक सुख जावका. कृष्ण परमात्मो भगवद्गीतेन म्हणटा अशांतस्य कुतः सुखम. मन शांत ना जाल्यार मनशाक सुख मेळचें साध्यच ना. जाल्यार हे मन शांत जावका जाल्यार कसं करका म्हणले प्रश्न. मन शांत जायना जाल्यार सुख मेळना जाल्यार मन शांत जावका जाल्यार कसं करका. ताका कृष्ण परमात्मा कसं म्हणटा की म्हळ्यार केन्ना मनशाले मन हरिचरणांतू स्थित जाता केन्नाची ते हरिस्मरणेंतू मन केन्ना लीन जावन उरता तेन्ना मनाक शांती मेळटा म्हणून कृष्ण परमात्मा म्हणटा स्मर्तव्यं सततं विष्णो विस्मर्तव्यं न जातुचित् सर्वे विधि निषेधास्युरेतयोरेव किंकरः. प्रत्येक क्षण मनशान स्मर्तव्यं सततं विष्णु स्मरण करता उरका विस्मर्तव्यं न जातुचित्. ಎರಡನೇ ರೂಲ್ ಕಸ की म्हळ्यार ताका केन्ना विसरचें ना. सर्वे विधी निषेधास्योर म्हळ्यार बाकी ओट्टू विधी निषेध आमी कसो फॉलो करताची ते पुरा एतयोर एव किंकरः ते पुरा सेकंडरी जावन उरका. आमकां विष्णू स्मरण येता म्हूण आसल्यार बाकी ओट्टू मस्त इम्पॉर्टंट न्हय म्हणून भागवत पुराणान सांगिल्लें आसा. जाल्यार हें येवका जाल्यार कशें करका अशी येना न्हय विष्णू स्मरण प्रतिपंत. अशी उठून म्हाका विष्णू स्मरण जावका म्हळ्यार येना. ताका कसं करका म्हळ्यार युक्तः कर्म फलं त्यक्त्वा शांतिमाप्नोति नैष्ठिकी. आमकां कसकसल फल दिता तो देव त्यक्त्वा त्याग करका ताजे म्हूण सांगता. म्हळ्यार अर्थ कसो की म्हळ्यार एक बिझनेस कोणी 1 कोटी रुपया आयला आमकां ताजे त्याग करका म्हणून कृष्ण परमात्मा सांगता आसा. अरे म्हळ्यार आईले कशी त्याग करचे कोणा दिवचे त्या प्रश्ना बी उत्तर कृष्ण परमात्मा दिता. यत्तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पणम. तू कसले केल्ले वय असल्यार ते म्हाका अर्पण कर म्हणटा. म्हळ्यार कशी अर्पण करका आमकां जाय आशिल्ली मना शांती आमी मनानच अर्पण करका. 1 कोटी रुपया आयले भितरी आमी देवाक सोदूंक घेवन वैकुंठा वचून देवन वचनी जायना. मनान ताका अर्पण करका. हें तुगेलेची तुवें दिलेले तुमची कशी म्हूण हाजी उपयोग कर गे म्हणून दिवका. आतां तुमी अशी विचार केले रे आमकां बिझनेस करता आसतना काम करता आसतना उठची पयशे कसन येताची आमी हो न्हू आमगेले आवश्यकते सोण कसल आमी बँकान दवरून उरता ते आमगेले उपयोगाचे न्ही. आमी लेखताचे वय हें मेगेलें म्हणून जाल्यार ते बँकान दवरिल्ले निमित्तान 10 लोकां ताजी सॅलरी मेळटा. ते 10 लोक सॅलरी घेतिल्ले निमित्तान 10 किराणी अंगडी चलताची. हा कोट्टू आमी खंयचेय निमित्त न्ही बरी आमी निमित्त कसले तो वचून बँकान दवरून घेवच्याक आनी आमी लक्ष कसले ते बँक आशिल्लो दुड्डू मेगेलो म्हणून. तो परमात्मा ते दुड्डवाच कसं कर का म्हणून तोची लेख घालून घेता उरता. आमी मात्र लेखत उरताचे हें मेगेल दुड्डू म्हणून. तशें जावन कृष्ण परमात्मा कसं म्हणटा की म्हळ्यार फलम त्यक्त्वा ते मेगेले न्ही तुगेले म्हणून दिवका. ताजे नंतर तो कशें म्हणून चलोवंक घेता म्हणून शास्त्र सांगता. जाल्यार प्रश्न कसे येता की म्हळ्यार आतां इतलो टू देवत आसाची 33 कोटी देवत आसाची म्हणटाची कोणाचे त्याग करका कोणा दिवका म्हणले प्रश्न येता. ताकाची कृष्ण परमात्मो 15ನೇ अध्याय भगवद्गीतेंतू क्लियरली सांगता कसं की म्हळ्यार
अतोऽस्मिन् लोके वेदे च प्रतितः पुरुषोत्तमः. प्रत्येक देवतेक पुरुष म्हूण आपयताच खंय आनीक हांव तांतू भितर पुरुषोत्तम म्हणून डिक्लेअर कोण सोडल्या देवान. भगवद्गीतेन डिक्लेअर कोण सोडल्या, हांव पुरुषोत्तम आनी म्हाकाच तुमी अर्पण कर का म्हूण. तशें न्हू आमगेले स्वामी केन्ना म्हणटा उरताची, राम करे काम हम करे आराम म्हूण. म्हळ्यार आमगेले आशिल्ले दुड्ड आमी खंय बँकान दवरून घेवं, तो राम पळोवंक घेता कशें करचें म्हूण. कितें म्हळ्यार तागेले ते म्हगेले न्हयची. हांव एक निमित्त जावन आयला मात्र. इवन अर्जुनाक भगवद्गीतेन कृष्ण परमात्मा म्हणटा, निमित्त मात्रम भव सव्यसाची. हांव इतलो का मार चुट्टू मारून जाल्या, तूं ना जाल्यार बी हांव मारता. तूं एक निमित्त जा मात्र, आनी कसलें ना. तूं बरी एक निमित्त जाव का, आनी हांव तें निमित्त जावं सौभाग्य तुका दिल्या. तितलें सोडल्यार तूं कसलें करतना हें लक्षांत दवर घे म्हणटा. तसल पुरुषोत्तमाक पुरंदरदास वर्य वर्णन करताची. ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾ ಕಾಣೇನು. ಬಾಕಿ ಒಟ್ಟು ದೇವ ಪಳಿಲರ್ ಬಿಚ್ಚಿ ते पुरुषोत्तम जाल्ले श्रीकृष्ण परमात्माले सोबगू चंदाई तागेले आशिल्ले वैभव कोणा लेगी ना म्हणून पुरंदरदास वर्य सांगताची. ते एक भजन ऐकूया. ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರಲಿ ನಾ ಕಾಣೆ. ಗೋಪೀ ಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲ ಗಲ್ಲದೆ ಗೋಪಾಲಗಲ್ಲದೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾ ಕಾಣೆ. ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ
ಗಗನದಲ್ಲಿ ಸಂಚರಿಪ ಗರುಡ ದೇವನೆ ತುರಗ ಗಗನದಲ್ಲಿ ಸಂಚರಿಪ ಗರುಡ ದೇವನೆ ತುರಗ ಜಗದೀಧರ ಶೇಷ ಪರ್ಯಂಕ ಶಯನ ಜಗದೀಧರ ಶೇಷ ಪರ್ಯಂಕ ಶಯನ ನಿಗಮ ಗೋಚರ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಗಲ್ಲದೆ ನಿಗಮ ಗೋಚರ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಗಲ್ಲದೆ ಮಿಗಿಲಾದ ದೈವಗಳಿಗೆ ಭಾಗ್ಯ ಉಂಟೆ ಮಿಗಿಲಾದ ದೈವಗಳಿಗೆ ಭಾಗ್ಯ ಉಂಟೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರಿಗೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರಿಗೆ ಜನಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲ ಗಲ್ಲದೆ ಗೋಪಿ ಜನಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲ ಗಲ್ಲದೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರಿಗೆ ನಾಗಾಡಿ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರಿಗೆ ನಾಕಾಣೆ. ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಪ್ರಹ್ಲಾದ ವರದ ಗೋವಿಂದ ಇಂದಿರಾರಮಣ ಗೋವಿಂದ. आता मुखायला चिंतने विषयी पुरुषोत्तम कोण म्हणून आम्ही एक चिंतन केले. आता आमकां गोत आसा आतां आशिल्लो अधिक मास अथवा पुरुषोत्तम मास म्हणून आनी 2 दिवस आसा. आनी विशेष म्हळ्यार काल स्वाम्यान सांगलें आमगेले शिरशीर लोकांक 28 एक लगाव आसा म्हणून. आज बी विशेष जावन अधिक मासाचे 28ने दिवस. ह्या दिवस आम्ही एक चतुष्प्रहर भजन हांगा दवरून घेतलेलं आसा. कसं लाभा ह्या अधिक मासात विशेष म्हणल्यार आमकां गोत आसा सुर्याल एक चलन आसा चंद्राल एक चलन आसा. सुर्याल आनी चंद्राल चलनेंतू 11 दिवसाचे फरक येता प्रति वर्ष. हे ऍड जाता जाताची 33 ತಿಂಗಳು जायना पडेना 1 महिने जावन एक्युमुलेट जाता टोटल. हे 1 महिन्याक अधिक मास म्हणटाचे म्हळ्यार हे बॅलन्स करचे सूर्याल चलन एक आनीक चंद्राल चलन एक बॅलन्स करचे एक मेकॅनिझम देवान कोण दवरिल्लो आसा. आनी विशेष म्हळ्यार हे मासाक अधिपती जावन पुरुषोत्तम म्हळ्यार श्री हरीची आपणानची ताजे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतिल्ली आसा. बाकी 8 महिन्याक एक एक देवत आसाचे जाल्यार अधिक मासाक तोची अधिपती जावन आसा देखून हांगा अधिक फल. आतां सिंपल सांगता म्हळ्यार आमी हांगा खंयचें एक एप्लिकेशन सेंट्रल गव्हर्मेंटा दिवका म्हळ्यार स्टेट गव्हर्मेंटा दिवका फर्स्ट. ताजे नंतर पयलीं आमी DC दिवन स्टेट गव्हर्मेंटा दिवन ताजे नंतर मोदीले वता. मोदीन डायरेक्टली येवन एप्लिकेशन सिरसींत येवन घेता म्हळ्यार कितलो सुलभ न्ही. जाल्यार मोदीन डायरेक्टलीची सिरसींत येवन एप्लिकेशन घेता म्हणटा आसतना खंयची टायप एप्लिकेशन दिवका म्हण गोतूर आमकां. मेगेल अंगडी भायर जाग ना मेगेल जाग्यार डिस्प्यूट चलता आसा मेगेल बँका अकाउंटा दुड्ड ना असो लोट्टू डिस्प्यूट तो मोदीले घेवन गेल्यार मोदी कसो म्हणटा ह्या ओटू आयकुचे हांव कसो येवकार रे
जाय तितलो लोक नाव्या तुमगेले गांवांतू म्हणटा. तशीची केन्ना हे मासाक अधिपती जावन पुरुषोत्तम देव श्री हरीच आईल तेन्ना तागे लेगी आमी सिल्ली सिल्ली विचार दवरचे ना म्हणले का तरी हे म्हयन्यान तूं काम्य कर्म करचे ना म्हूण सांगिल्लें आसा. 3 नमुने कर्म आसाचे. एक नित्य कर्म आमी संध्यावंदन करताची, देवा पूजा करताची, हा कुठं नित्य कर्म म्हणटाचे. दुसरेच म्हळ्यार नैमित्तिक कर्म. नैमित्तिक कर्म म्हळ्यार कसं की म्हळ्यार आमी मुंजी करचे, लग्न करचे असे संस्कार कितें करताचे केन्ना तरी एक पंत करचे उरता, ताका नैमित्तिक कर्म म्हणटाचे. मूरनेच म्हळ्यार काम्य कर्म. काम्य कर्म म्हळ्यार कसलें, देवा मेगेल पुतान 98% घेवन पास जावका म्हूण घेवन वचून हरकी दवरचें न्ही, हाका काम्य कर्म म्हणटाचे. ना हांवें मेगेल थंय एक जाग्याचें काम चलता आसा, तें काम एक बेगी जावं म्हूण घेवन नारळ दवरून वचस पळया, हाका काम्य कर्म म्हणटाचे. मेगेल तुवें लग्न बेगी जावं म्हूण एक हवन करसूचें आसा घरा कडेन, ताका काम्य कर्म म्हणटाचे. म्हळ्यार ताका एक रिटर्न एक्सपेक्टेशन आसा. केन्ना तें रिटर्न एक्सपेक्टेशन उरता तेन्ना देवता गणान तें येवन पुर्ती करका पडटा. जाल्यार हे एक मासांतू तो श्रीहरीच आस देखून तो कसो म्हणटा, हांवें आयिल्लें तेन्ना हे सिल्ली सिल्ली डिमांड दवरनाकाच मेगेलेगी. तशें जावन खंयचे काम्य कर्माक हांव फल दिना म्हणटा. तशें आमगेले परम पूज्य स्वाम्यान बी आमकां खंयचे काम्य कर्म करनाकाची म्हूण सांगिल्लें आसा. कसल कर का, नैमित्तिक जावन करचें कसलें, एक्स्ट्रा भजन अधिकस्य अधिक फलम म्हूण काल स्वाम्यान सांगलें. एक्स्ट्रा भजन करचे, अशी चतुष्प्रहर भजन करचे जावं, एक्स्ट्रा एक राउंड जप करचे जावं, नावे विष्णू सहस्रनाम आमी दिवसा म्हणटा असल्यार आनी एक पंद म्हणचे जावं, हें कसं अधिक करताची ताचे अधिक फल आसा. ते फल कशें आसा की म्हळ्यार ते देवाल कृपा जास्त जाता, तागेले एक अनुग्रह जास्त जाता, ताजे निमित्तान फल येता. आनी ते कसं फल दिवका म्हूण तो डिसायड करता, आमी डिसायड करचें जायना. म्हाका हें काम जावका म्हूण संकल्प दवरून कर सारकें ना, हें देवा तुका अर्पण करता म्हणले एक संकल्पार केल्यार ताजें फल कसं दिवका म्हणून तोची डिसायड करता. ताजे खातीर अधिक मासाचो विशेष एक महत्व आसा. आनी सिंपल एक विशयान सांगता म्हळ्यार आमी चेडवांक मार्चांत एग्जाम आसा म्हळ्यार फेब्रुवारी 1 म्हयनो ओट्टू क्लास बंद करसी. ताची म्युजीक क्लास बंद, स्पोर्ट्स क्लास बंद, स्विमींग बंद, ओट्टू बंद. 1 म्हयनो फोकस करा मरे, कशें तरी करून ते एग्जामा पास जावका म्हणलेले कान. हो 1 म्हयनो आमकोटू तशीची 33 म्हयने जायना पडे 1 म्हयनो कितें येता फुल्ल फोकस करा म्हणून आमगेले स्वाम्यान सांगिल्लें आसा. कशी फोकस करा की म्हळ्यार तागेले आराधने, देवाला आराधने जास्तीत जास्ती करा म्हळ्यार नंतर पास जावची इजी. स्वाम्यान काल सांगिल्लें आसा नंताल आमगेले स्मरणे अंतकालार येवका म्हणून. ते येवका म्हळ्यार हे एक एग्जामा पिरियड आशिल्ल्याक हो अधिक मासू एकादशी हे पुरा एक एग्जामा पिरियड आशिल्ल्याक हे पुरा. तशी आदले हे अधिक मासांत आमी कसं करका म्हणले बदल एक सानशे चिंतन. कृष्ण परमात्मान 15ನೇ अध्याय भगवद्गीतेक नाव दिला पुरुषोत्तम योग म्हणून नाव दिले ताका. तांतू मस्तितले विषय सांगता कृष्ण परमात्मा. प्रारंभ करका जाल्यार हे अश्वत्थ वृक्षा म्हणकी आसा, एक उल्ट लटकल अश्वत्थ वृक्षा म्हणकी हे आमगेले पुरा ब्रह्मांड आसा. हाज्यो टू नियमन कसं आसा त्या उट्टू अश्वत्थ वृक्षाचे उल्ट जाल्ले एक सिस्टमार आसा म्हणून सांगता. ताजे मस्त डिटेल स्टडी करीत. ताजे नंतर कृष्ण परमात्मा सांगता कसं की म्हळ्यार हे पुरुषोत्तम योगांतू हे जगत तो अश्वत्थ वृक्ष इन्वर्टेड अश्वत्थ वृक्ष म्हणकी असल्यार मेगेल जगत कशें आसा. न तद्भासयते सूर्यं न शशांको न पावकः यद्गत्वा न निवर्तन्ते तद्धामं परमं मम म्हणटा. म्हळ्यार मेगेले वैकुंठ लोक कशें आसा की म्हळ्यार थंय सूर्याले प्रभाव ना, चंद्राल प्रभाव ना, यद्गत्वा न निवर्तन्ते एक पंत थंय गेले नंतर परत येवच म्हणना. मेगेले लोक तशें आसा म्हणून एक एक्सप्लेनेशन दिता. ताजे नंतर सांगता की म्हळ्यार
हांगाशिलोट्टू क्षर अक्षर हाजी एक ज्ञान दिता. क्षर म्हळ्यार कशें जालें, ओट्टू जीव हे ब्रह्मांडात आशिल्ले. क्षर म्हळ्यार ते तांकां एक अंतकाल म्हणला आसा. अक्षर म्हळ्यार महालक्ष्मी एकलीची म्हणली एक विशय बी आमकां गुरुवर्य सांगताच. अक्षर म्हळ्यार श्री महालक्ष्मी एकलीची. हाजी वैरी क्षर आनी अक्षरा वैर आशिल्लो म्हळ्यार पुरुषोत्तम हांव म्हणून कृष्ण परमात्मा सांगता. क्षर आनी अक्षरा वैर आसा हांव, हे दोनाक लागीं ना हांव, हाजी वैर आसा, ताका म्हाका पुरुषोत्तम म्हूण म्हणटाची म्हणून कृष्ण परमात्मा सांगता. आता ओट्टू श्लोकान तो आमकां चिंतन करचें जायना, हाजे समय बी कमी आसा. जाल्यार एक श्लोकाचें चिंतन कर न्हू, ताजे वयर आमी एक दास आमगेले दास श्रेष्ठ जाल्यार पुरंदरदासान खंयचे नमने ताजे भाव दिल्या म्हणल्यार बदेक सान चिंतन करे. ते श्लोक ओट्टू लोकांक सांगचे जाल्यार दय करून सांगाचे. सर्वस्य चाहं हृदि सन्निविष्टो. दय करून सांगा. सर्वस्य चाहं हृदि सन्निविष्टो. मत्तस्मृतिर्ज्ञानमपोहनञ्च. मत्तस्मृतिर्ज्ञानमपोहनञ्च. वेदैश्च सर्वैरहमेव वेद्यो. वेदैश्च सर्वैरहमेव वेद्यो. वेदान्तकृत् वेदविद् एव चाहम्. वेदविद् एव चाहम्. वेदान्तकृत् वेदविद् एव चाहम्. वेदविद् एव चाहम्. हाजो अर्थ कसा की म्हळ्यार सर्वस्य चाहं हृदय सन्निविष्टो म्हळ्यार प्रति एक जीवी अथवा मनुष्याल जावं जिवील जावं हृदयांत हांव बसून आसा. सन्निविष्टो हांव तांत सन्निवेश करून आसा. हांव बसून कसं करता आसा. मत्त स्मृतीर ज्ञानमपोहनञ्च. तुमकां कसं आज याद येता आनी खंयचें ज्ञान मेळटा आनी कसं विसरून वता. अपोहन म्हळ्यार विसरून वता. हें ओट्टू हांव करसीत आसा म्हूण सांगता. वेदैश्च सर्वैर अहमेव वेद्यो. पुरा वेद वेदांत आमी अध्ययन कोरंगे न्हू. कोण घेवच कोणाक अहमेव वेद्यो. म्हाका मात्र कळंगो का तुमी आनी कसले ना. बाकी जगत कळून प्रयोजन ना. म्हाका कळंगितले पुरो कितें म्हळ्यार हांव ओट्टू कोणा आसा. वेदांतकृत वेदविद एव चाहम. हे वेदांत केलेले बी हांवें, हाजे ज्ञान आशिल्लें बी म्हाका मात्र आनी कोणाक ना म्हणून कृष्ण परमात्मा सांगता. मस्त एक महत्वा श्लोक आनीक ताजी संख्या बी 15.15 विशिष्ट संख्या आसता ताजी. आता हाजे अर्थ करपाचे एक सांचे एक दृष्टांत पळोवया. एक घरा कडेन एक सुण्या पेट्ट उरता. तो सुण्या पेट्टो एकदम डरपोक सुण्या पेट्टो. कोण्णे थंय भायर गेटाच्यान पास जाले पुरो घरा भितर घुसून बसता आशिल्लो. घरची मालिकाक एक पंत मस्त टेन्शन जालें. अरे असल सुण्याक घेवन कसो करूं मरे हांव. सुणे आमगेले घराचे एक रक्षण करचें जावं का. हे सूण पडल्यार थंय गेटा कण कोण भायर चमकले रे भितर धांवन येता मू. कसो उपयोग ह्या सुण्याचे म्हूण बेनसे चिंतेन उरता मालीक. एक पंत कसो जाता की म्हळ्यार सूण भायर बशिल्लो उरता. मालिकाल चरडू भायर खेळत उरता. सडनली एक चिरती येता. थंय चिरती येता. चरडा पळयता. आतां कितें चरडाचेर उड का चरडा घास घाल का म्हण पसून हे सूण ताजे आंगार उड न्हू ताका इतलें चाबून ताका धांवडोवंक घालता. भायर येवन मालीक पळयता. CCTV कॅमेरान पळयता. अशी पुरा कशें जालें मरे आहे. हे सूण भायर कोणाक पळयलें धांवन येवत तसले ते चिरते कशें धांवडोवन दिले. हांग विशेष आशिल्लें म्हळ्यार सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्टो. आतां ओट्टू लोकांक हृदयांत उरत वयतो जाल्यार प्रत्येक वेळार हृदयांत तागेले उर्ची क्वांटिटी चेंज जाता वता. ताका अधिष्ठान म्हणटाचे आमी. आतां आमी
आमगेले खंयचेची प्रतिश्ठे करता जाल्यार स्वाम्या आपयताचे. स्वाम्याला हातानं जाल्ले म्हळ्यार ते श्रेष्ठ म्हणून. कित्याक की म्हळ्यार आमकां गोत्त आसा स्वाम्यान एक अनुष्ठान केल्लें आसा. त्या अनुष्ठानान तांगे भितरी श्री हरीले अधिष्ठान जास्ती आसा. सिंपल जावन सांगता म्हळ्यार आमी घरांत इन्वर्टरा बॅटरी उरता. बॅटरी आमी चार्ज करताची. तर बॅटरी कितले चार्ज आसा म्हणल्याचेर डिपेंड जाता ती बॅटरी मिक्सर चलोवचो उपयोग जाता की अथवा बरी मोबायल चार्ज करचे उपयोग जाता की म्हणले बदल. सम चार्ज केल्ले वय आसल्यार मिक्सर चलोवचें जाता म्हळ्यार तांतू चार्जाचें अधिष्ठान जास्ती आसा. अर्दमर्द चार्ज केल्ले वय आसल्यार बरी एक मोबायल चार्ज करीता आनी सले करचे जायना. ताचे खातीर हे 3 मुख्य जाल्ले वर्ड्स अशे अनुष्ठान, अधिष्ठान आनी प्रतिष्ठान म्हूण. कोणे अनुष्ठान केलेली उरता तांगे भितरी देवाले अधिष्ठान जास्त जाता. तो ओट्टू लोकांना हृदयांत आसल्यार बीजी तागेले अधिष्ठान तागेले क्वॉन्टिटी ती भितरी संत लोकां भितरी जास्ती उरता. आनी तांणी येवन केन्ना अनुष्ठान केलेले तांणी येवन प्रतिश्ठे करताची कशी ते बॅटरी मिक्सर चलोवच कॅपॅसिटी उरता तशीची तांणी केन्ना येवन प्रतिष्ठान करताची ते बिंबांतू देवाल अधिष्ठान बी जास्त जाता म्हणले खातर आमी हेची कारणा खातीर आमी भटमामा बी घरा पावचे. आमी करीत पुजा जाल्यार भटमामा आपोवचे कसो लेखा भटमामाला अनुष्ठान उरता. सकाळी 5 गंटर उठून दिवसा देवाल पूज केले नंतर हे प्रतिदिन केले नंतर आमी तशें ना सकाळी 6 गंटर उठले 8 गंटर उठले केन्ना देवा पूज केले केले ते अनुष्ठान ना. भटमामाला ते अनुष्ठान आस देखून तांगे भितर अधिष्ठान जास्त जाल्या. अधिष्ठान जास्त देखून तांणी घरा येवन पूज केल्यार थंय देवाल बिंब जास्त जाता म्हणली एक अंडरस्टँडिंगार आमगेले पुरा कार्यक्रम करताचे. अशीची पुरंदरदास दास श्रेष्ठ जाल्ले एक विशय सांगताचे. रामायणाच्या युद्धा वेळारी रामाले कपी सैन्य सन सैन्य रावणाल सैन्य भयंकर रोड सैन्य ते सैन्य पळोवंक न्हू कपी सैन्याक भंय दिशे शूर जावन खंय अयो हांक सोलसूचे जावचे वयवे आमगेले गी. पयले म्हळ्यार रावण ताका तागे लागीं वचची बी कश्ट तांतू तागेले सैन्य इतलो व्हड सैन्य कशी हांकां आमी हांगेले युद्ध करचे म्हणली एक तांकां भंय शूर जाता. ते भंय शूर जाले तेन्ना श्रीराम कसो करता की म्हळ्यार प्रति एक तागेले कपी सैन्याचे प्रति एक कपी भितरी तागेले अधिष्ठान वाडोवन सोडता घेतो. तशें जावन पुरंदरदास म्हणटाची अल्ली नोडलू राम इल्ली नोडलू राम. ಒಟ್ಟು ಕಣ ರಾಮ ದಿಶೆ ಸೂರ್ಯ ताकिता म्हळ्यार प्रति एक कपी भितरी अधिष्ठान जास्त जेवता रामाल्या तो भितर आसाची तांगेले हृदयांतू जाल्यार एकदम तांगेले अधिष्ठान जास्त कोण सोडके कशी ते हांव सुण्याल तुमकां एक उदाहरण दिलें. त्या मोमेंटाक सुण्याले भितरी ते अधिष्ठान जास्त जेवचे देखून ते चिरतेक वचूंक न्हू ताका धांडोसूचे जाले तशीची हे ओट्टू कपी श्रेष्ठ ओट्टू कोण आसाची तांगेले भितरी अधिष्ठान तो श्रीराम जास्ती करता. आता ताजे बदल पुरंदरदास श्रेष्ठान सांगिल्लें तसले एक दासर पद. ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರಲ್ಲಿ ಶ್ರೀರಾಮ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ भाव पडे हांगा कशी ಒಟ್ಟು ಕಣ ರಾಮ ದಿಸ್ತಾ ಅಸ್ತಂಗ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರಲ್ಲಿ ಶ್ರೀರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ
जय जय राम श्रीराम जय राम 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 लोक म्हणा देव पुरा लोकांना ध्वनी देव का म्हणून विनंती करतात श्रीराम जय राम जय जय राम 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 जय जय राम श्रीराम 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 जय राम जय जय राम हरि नोडनु राम हरि नोडनु राम हरि नोडनु ರಾಮ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರಲ್ಲಿ ಶ್ರೀರಾಮ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರಲ್ಲಿ ಶ್ರೀರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. अशीची मराठींत बी एक अभंग आसा तुम्ही पुरा आयकुचे उरतले तांतू संत श्रेष्ठ कशें म्हणटा की म्हळ्यार कशासाठी येऊ देवा तुझ्या मंदिरात म्हळ्यार हातूंत भाव कसो की म्हळ्यार संत श्रेष्ठ आलो म्हगेल्या हृदयांतू तूं केन्ना बसून आसा हा तुगेलें ध्यान केन्नाची करता आसा तुगेले मंदिराक अथवा तुगेले देवस्थानाक येवचें हें कंपल्शन वे म्हाका हें स्टेज ओट्टू लोकांक बेगी येना आमकां पुरा येना त्या बेगीची टायम लागता आमी देवस्थाना येवं का जाल्यार ते संत एक जीवन मुक्तीची एक स्टेजार उरताची तसले स्टेजार आशिल्ले तसले संतांक तसलो भावन येता कितें म्हळ्यार तांगेलांनी देवाल मध्यान तूं एक दुसरे बांधवे उरता आमकां कळना ते कशासाठी येऊ देवा तुझ्या मंदिरात मंदिरात कशासाठी येऊ देवा तुझ्या मंदिरात कशासाठी येऊ देवा तुझ्या मंदिरात कशासाठी येऊ देवा तुझ्या मंदिरात मूर्ती तुझी असते माझा मूर्ती तुझी असते माझा मूर्ती तुझी असते माझा नित्य अंतरात
कीर्तनाला कधी नाही आलो तुझ्या कथा कीर्तनाला कधी नाही आलो तुझ्या कथा कीर्तनाला कधी नाही आलो तुझ्या कथा कीर्तनाला कधी नाही हातून माझा दान धर्म झाला दान धर्म झाला कधी नाही हातून माझा दान धर्म झाला दान धर्म झाला गंध फूल नाही जवळी तुझा पूजनाला गंध फूल नाही जवळी तुझा पूजनाला भक्ती भाव जाणून घे तू असे तू रात असे तू रात तुझी तुझी असते माझ्या तुझी तुझी असते माझ्या नित्य अंतरात तुझी तुझी असते माझ्या नित्य अंतरात कशासाठी येऊ देवा तुझ्या मंदिरात कशासाठी येऊ देवा तुझ्या मंदिरात कर्म थोर हे गीतेचे सार जाणतो मी कर्म थोर हे गीतेचे येऊ देवा येऊ देवा येऊ देवा कर्म थोर हे गीतेचे सार जाणतो मी नित्य सर्व कर्मामध्ये तुला पाहतो मी हांगा संताल भाव पळया नित्य सर्व कर्मामध्ये तुला पाहतो मी म्हणरी प्रत्येक काम हांव कसं करता तांतून तो हांव तुका पळयता म्हणून नित्य सर्व कर्मामध्ये तुला पाहतो मी तुला पाहतो मी कर्मरूप सेवा तुझिया कर्मरूप सेवा तुझिया पदी वाहतो मी कर्मरूप सेवा तुझिया पदी वाहतो मी तिथे रंगतो मी देवा भक्तिचार साथ भक्तिचार साथ मोती तुझी असते माझ्या मोती तुझी असते माझ्या नित्य अंतरात मोती तुझी असते माझ्या मोती तुझी असते माझ्या नित्य अंतरात कशासाठी येऊ देवा तुझ्या मंदिरात कशासाठी येऊ देवा तुझ्या मंदिरात मूर्ती तुझी असते माझ्या मूर्ती तुझी असते माझ्या नित्य अंतरात मूर्ती तुझी असते माझ्या मूर्ती तुझी असते माझ्या नित्य अंतरात कशासाठी येऊ देवा तुझ्या मंदिरात कशासाठी येऊ देवा कशासाठी येऊ देवा कशासाठी येऊ देवा तुझ्या मंदिरात अशी संत श्रेष्ठ सांगताची म्हळ्यार प्रत्येकल्यार हृदयांतू तागेलो वास आसा. आमी आज चिंतन केले विशय तोचीची
सर्वस्य चाहं हृदि सन्निविष्टो मत्तस्मृतिज्ञानमपोहनञ्च वेदैश्च सर्वैरहमेव वेद्यो वेदांतकृत वेदवित एव चाहं म्हणलं बदल. तशी आमगेला दास श्रेष्ठ आणि संत श्रेष्ठान मस्त असल आमकां अभंग दासर पदोट दिलेलं असच. आम्ही ते एक संगीत साधना म्हणून म्हणची किंता संगीत आमकां जावका ताजे मागच्यान आशिल्लो भाव कळून घेतल्यारी तेन्ना मात्र ते ज्ञान आणि भक्तियुक्त कर्म जाता. केन्ना मनुष्य ज्ञान आणि भक्तियुक्त कर्म करता तेन्ना मात्र तागेलें मन हरिचरणांत स्थित जावचें साध्य आसा. बरी ज्ञानान केल्यारी अहंकार येवचो स्टार्ट जाता. बरी भक्तीन करचे गेल्यारी समज थोडे दिवस भजन करता करता 4 दिवस जायना पडटा एक परफॉर्मन्स जावन वता. म्हळ्यार भजन हे भावाकिंत जास्ती ताजे राग ताळ कशी ताजे चलन कशी हाजे बद्दल जास्ती विचार वताची ना. म्हळ्यार जेवण आवडील तेन्ना खंयच्यान कसो मसालो घाल्या म्हणून विचार करच्यान जास्ती टायम गेले प्रयोजन ना. जेवण आस्वादन करचें जायना. तशीच फोटो हाका एक लिमिटार दवरगे न्हू भावाक कित्याक म्हळ्यार कृष्ण परमात्मो भावग्राही जनार्दन म्हणटाच. म्हळ्यार तो भाव मात्र ग्रहण करतके बाकी ओट्टू आमगेलो अलंकार सायडान दवरता म्हूण. ताजे खातीर आयच्या दिवसांत आमी चिंतन केल्ले विशय आसा. एक 5 मिनिट आसा देखून एक शॉर्ट रिकॅप आमी आज प्रारंभ केले चिंतन करचें कसं की म्हळ्यार संकीर्तन म्हळ्यार कसलें म्हणून एक पहिले चिंतन आहे. तांतू कशी की म्हळ्यार सदा हरिकीर्तन केले मात्र ह्या कलियुगांतू आमकां मोक्ष साधना प्राप्त जावप साध्य आसा ना जाल्यार जायना म्हणले बदल. ताजे नंतर आमी चिंतन केल्ले आमकां जिवनान जाय आशिल्लो तसलो आनंद आनी शांती हें मेळका म्हळ्यार हरिचरणांतू आमगेलें मन लावका ते जावका म्हळ्यार आमकां कसकसल तो दिता ते ओट्टू ताका अर्पण करका आनी तो पुरुषोत्तम म्हूण कळंगेन अर्पण करका. आनी ताजे नंतर ओट्टू लोकांच्या हृदयांतू तो बसून आसा म्हूण कळंगेन ताजे प्रकार प्रत्येक जिवांत तागेलें अधिष्ठान डिफरंट आसा म्हूण कळंगेन खंयच्या समयाचेर आमकां प्रत्येक विशयांतू तो दृष्टिगोचर जावचो शूर जाता. खंयच्या समयाचेर आमकां प्रत्येक क्षणांतू तो कसो सांगता आसा म्हूण कळटा त्या टायमार आमी आत्मसाक्षात्कार जाल्लो म्हणटाच. जाल्यार हे 1 पंत 2 पंत वत न्ही प्रति क्षणांत म्हळ्यार प्रति क्षणांतू जावकात. तसल मनशाक जीवन मुक्त म्हणटाच. ताका खंयची आश उरना कित्याक म्हळ्यार तो प्रत्येकांतू देवा पळयता प्रत्येक सेकंडाक देव ताका कसो करका म्हणून सांगता उरता तो देवालो दास जाल्लो उरता. म्हणली एक विशयाचें आज चिंतन कोर न्हू कडेरी एक भैरवी म्हणू आयच्या संकीर्तनेचे मंगल म्हणया. सदायन्नालिगेयली बरली रामनाम सदायन्नालिगेयली बरली
ध्वनी देऊ का म्हणून विनम्र विनंती. श्रीराम जय राम जय जय राम. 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 विठ्ठल विठ्ठल जय हरी. विठ्ठल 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 जय हरी. विठ्ठल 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 श्री हरी. विठ्ठल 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 श्री हरी. विठ्ठल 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 जय हरी. विठ्ठल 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 जय हरी. विठ्ठल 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 श्री हरी. विठ्ठल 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 श्री हरी. विठ्ठल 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 पंढरीनाथ महाराज की. सीतापति रामचंद्र भगवान की. पवन सुत हनुमान की. श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की. समस्त गुरु वृंद की. हरिनाम संकीर्तन की. लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु. तत्सत् श्री हरिकृष्णार्पणमस्तु. सर्वांक इतले ताळमेन आयकल्ले आनीक ध्वनी दिल्ले बद्दल बी भरपूर धन्यवाद. आनी आमगेले आनीक 2 दिवस आसात पुरुषोत्तम मासाचे. फाल्यां परा तांतू आमी पुरा जाले तितले भगवद्गीतेचे 15ನೇ अध्याय 20 श्लोक मात्र सची पठन अध्ययन करया. कित्याक म्हळ्यार तांतू पुरुषोत्तम म्हळ्यार कोण म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी ते एक भाव आमकां आयले म्हळ्यार नेक्स्ट टायम आमी भजन म्हणत आसतना भजन आयकत आसतना उठ्ठुची कसं सांगता आसाची म्हणले एक पिक्चर्स येत येद्राक तशें जावन दय करून हें पुरो आमी करया म्हणून सांगताची आयचे संकीर्तन एक मांगे सांगता. तत्स श्री हरिकृष्णार्पणमस्तु. आमगेले तबलार आशिल्ले हार्मोनियमांचेर आजी सुरेश भट्ट आणि उन्नती आसाची. तांकां एक जोरान चप्पाळ दिया. तबलाचेर चरण आसा आमगेले संकेत आसा तांकां बी एक जोरान चप्पाळे. ताळाचेर श्रीदेवी माय आसा. श्रीदेवी मामीक बी एक जोरान चप्पाळ दिया. आनी तुमकां कोट्टो लोक एक जोरान चप्पाळे म्हळ्यार हे आयकुच्याक बीची इतलो पेशन्स जावका आनी मागीर खंयचे चूक जाल्ले आसल्यार क्षम करका म्हणून सांगताची धन्यवाद सांगता. धन्यवाद श्री
गणेश पै आणि हांगेल टिमाक इतले वेळापासून आम्ही पुरुषोत्तम मासाचे महिमे वयर तत्वसंकीर्तन ऐकले. आता श्रीमती चैत्रा पै कामत ही आमगेले द्राक भजन संध्या प्रस्तुत करताली. हिगेले एक स्थूल परिचय दिवच्याक हांव इची पावता. विदुषी चैत्रा पै कामत ही श्री मंजुनाथ पै आणि श्रीमती ज्योती पै हांगेली पुत्री जावन